हांवें जो कितें स्टेटमेंट केला त्या स्टेटमेंटाचेर हांव फर्म आसा. पणजे आंदोलना वेळार केल्ल्या विधानाक लागून कलाकार राजदीप नायक हांच्या विरोधात सत्तरी वाठारांतल्या लोकांनी पुलिसेंत कागाळ केल्ली. तांचेर एफआयआर जावन वाळपय पुलिसांनी तांकां समन केलें. ह्या दरम्यान ॲडव्होकेट अमित पालेकर हांणी राजदीप हांच्या अटकपूर्व जामिनाचो अर्ज केलो. उपरांत ते वाळपय पुलिसां मुखार अपियर जाले. आपणे आपल्या विधानान सत्तरींतल्या लोकांक कांय म्हणू ना. आपल्या विधानाचो अर्थाचो अनर्थ केला अशें राजदीप म्हणटात. पळोवया पुराय बातमी. राजीव बाब, यो तुजो स्टेटमेंट आहलो तो मिसअंडरस्टूड आसा कितें यू स्टँड बाय द स्टेटमेंट? हांवें जो कितें स्टेटमेंट केला त्या स्टेटमेंटाचेर हांव फर्म आसा. आनी हांवें म्हाका दिसता काल जो व्हिडिओ रिलीज केला खासा सत्तरीकारा खातीर तातूंत पूर्ण जें हांव कितें उलयलां प्रत्येक शब्दान शब्द कितें उलयला तातूंत सत्तरी हो शब्द खंय आयला किंवा सत्तरीची गोरवां हो हांवें खंय शब्द वापरला हो प्रत्येक सत्तरीकारान आपल्या काळजार हात धरून तो आजोबा जागृत दैवत आहा पळय ताकाच व्हरून सांगचें हांवें सत्तरीकारांक गोरवां म्हटल्या काय कितें म्हटलें. हांवें इतलेंच म्हटलेलें की तुमी 45,000 लोक हाडपाची जी धमकी दिल्या तुमी एखाद्री 45,000 गोरवां पोसल्या जाय पूण आमी गोंयकार गोरवां न्ही आमकां फाटीचो कोणो आसा त्या भितर त्या गोंया भितर सत्तरी येना. हांवें सगळ्या गोंयकारांक म्हटल्यार तितून सत्तरी येना तर हांवें खरें म्हटल्यार गोरवांक असो वापरला असो ताणें एखादो धरला सर. कारण तशें पळोवपाक गेल्यार ह्या मतदारसंघात दोनी जर मेळून सोदीत जाल्यार म्हाका दिसता 45,000 मतदारूय जायना. सो आतां 45,000 तो आतां खंयचे लोक हाडटलो लोकांक हाडप शक्यच ना. आनी खंयचोय देव सोडून खंयच्याच मनशाक 45,000 लोक रस्त्यार हाडपाक लोक कितें पिशेना लोक जनावरांनी आमकां मनशांक एक तकली दिल्या बुद्धी दिल्या आपणें कितें करप घरा भायर सरतना हांवें वचप काय न वचप हें मनीस चिंतता. फक्त गोरवांक म्हणल्यार जावता ती हे गोरवांक करपाक शकता ह्या इंटेन्शनान हांवें ताका उद्देशून म्हटलेलो. पूण तो कोणेय तरी हांगा वेगळे तरेन घेतला. हांव विनंती करतां कितलेशेच सत्तरीचे हें भाशा तांचे कडेन हांव भाशा शिकला त्या लोकांक विचारचें सत्तरीकारां जे कोंकणी खबर आहा तांकां विचारचें. हे कांय जाण नाटकां करता तांकां विचारचें ह्या शब्दाचो अर्थ कितें काय म्हणून. शब्दाचो अर्थाचो जेन्ना अनर्थ जाता आनी हांव सत्तरीकारांक चूक म्हणना कारण तांची मजबुरी आसा ती समजून घेवं येता. हांव पुलिसांची चूक म्हणना कारण ती तांची मजबुरी आसा. आनी ज्या तरेन म्हाका सत्तरीकारांचे कॉल आयले ते पळोवपाक तांणी सांगलें आमची म्हणजे आमी कांयच करपाक शकना कारण हे दहशत ती खाला जे चलना पळय न्हू ताका आनी पर्याय ना. सो हांव इतलेंच मागतां जें कितें हांव उलयलां पळय न्हू तें खरें आसा न्ही जाल्यार तें आजोबाक खबर आसतलें. आनी जो कोणें ट्विस्ट केला ह्या हेचो जर ते खरें आसात न्ही म्हणजे हांव जर रॉंग आसात न्हू जाल्यार त्या आजोबान म्हाका धरचो किंवा ह्या लोकांनी जी म्हजी बदनामी केल्या पळय तांकां धरचो. आनी दुसरी गजाल काल हांगासर हांवें स्टेज दिवन हांगा म्हाका धमक्यो दिल्या तूं सत्तरीन येवनूच दाखय सत्तरीन जाल्यार तुका मारतले. हाजेर मकरंद वेलिंगकरा सारको एक मनीस सांगता तुका फोडटलो म्हणून. आतां हांवें कोणाक कंप्लेन करपाची. मकरंद वेलिंगकार हो ओवर एज जाल्लो मनीस जाका बाबान हेका लायला कामाक लायला. सो ताज्यो कंप्लेनी कितल्यो कंप्लेनी दिवं तुमकां हांव. आतां ह्यो कंप्लेनी म्हाज्यो भायर सरतल्यो. जेन्ना सत्तरीकारांक बाबा हें करता पळय वापरता पळय तेन्ना सांबाळून वापरा. तुमच्यो चुकी ना. तुमी आरशाच्या घरान रावता आनी दुसऱ्याच्या घराचेर फातर मारता तेन्ना मातशें सांबाळून रावा. कारण दीस म्हणजे मनशाचे घडे भरले की ना की मागीर ते काबार जाता पळय ते दीस तुमचे भरल्या. आनी बाबाक सांगता पॉलिटिक्स खेळनाका. आनी सत्तरीकारांक हांव देव कसो म्हणटा सत्तरीकारांक न्हू अख्ख्या गोंयकारांक जाणी म्हाजी नाटकां केली तांकां देव कसो म्हणटा. सत्तरीकार हे म्हज्या खातीर देव. आतां तुमी म्हजी नाटकां करप न करप हो तुमचो देवांचो आनी तुमची चूक ना कारण तुमचो जो देव आसा पळय तांकां तुमी जर भिले आसत जाल्यार म्हजी नाटकां तुमी न केली म्हाका कांय एक फरक पडचो ना. तुमी सुखान रावा बाबाच्या अंडर रावा पूण उपकार करून अर्थाचो अनर्थ करूं नाका इतलेंच हांव इन्स्टिगेट केला तुका दिसता 100%. तुमी जर पळयल्लें न्ही जाल्यार म्हाका आसा प्रुडंटा वयल्यानूच ताजो स्टेटमेंट आशिल्लो कल्पेशाचो की 2-3 लोक जमतले म्हणून. मागीर हांगा जर पळयलें जाल्यार मागीर 60-70 कितलो तरी लोक आशिल्लो. आतां म्हाका खबर ना जे खरेच फाबेवरी सत्तरीकार आहा पळय तांकां खबर आसा राजदीपूय खबर आसा हांवें स्टेटमेंट केलो तोय खबर आसा. समजा जर हांव चुकीचो आशिल्लो न्हू प्रत्येकाक अधिकार आशिल्लो फक्त हांगा न्हू म्हज्या घरा कडेन म्हाका भायर काडून मारपाचो. पूण हांवें चूक करपाक जाय आशिल्ली न्ही. आतां तुमी जे सत्तरीकारांनी म्हटल्यार म्हाका बाजारान येवन चूक
जेन्ना हांव गिल्टीच ना, हांव फॉल्टीच ना, सत्तरीकारांक हांवें गोरवां म्हणूच ना, तेणी स्वता ओडून घेतला आनी ताणें आपल्याचेर ओडून घेतला जाल्यार ताका हांव कांयच करपाक शकना. हांव माफी म्हणटा ती मागचो ना, कारण हांवें चुकूच करूं ना न्ही. तुम्ही आता जे म्हटलं पळय सत्तरीकार मजबूर आसा म्हटलं पळय, तुमकां कसली मजबुरी अशी दिसता हीच न्ही अर्थाचो अनर्थ करून म्हजेर बदनामी म्हज्या नाटकाचेर तूं यो धमकी दिवपाच्यो, ही जी मजबुरी आहा न्हू, हेका कोण तरी करपाक लायता. पण तुम्ही जेन्ना स्टेटमेंट केलं न्ही 45,000 तेणी गोरवां पोसल्या दावे, हय. पण त्याच्यात पयलीं जेन्ना तेणी विश्वेश राणे स्टेटमेंट केलं की 45 लोक आपण पणजेन हाडटलो, हय. सो तेका ती रिलेट जाता अशें दिसना तुमकां? तुका भाशेंत तूं नाटकां करपी मरे तुका अर्थाचो शब्दाचो अर्थ कळटा. हांवें कितें म्हटलेलें, तुवें 45,000 लोक हाडून हें करता म्हटलेलें. हांवें ताका सांगलां तुवें एखादी गोरवां पोसल्या जाय, आनी आतांच हांवें स्टेटमेंटान सांगलें मनशाक धांवणेलो म्हणून तूं बोगीत धांवचो ना, तूं प्रोटेस्ट कर म्हणून. मनीस हा तो विचार करता, फक्त गोरवां धांवपाक शकता, गोट्यांतल्यान दावे सोडलेले तो चल्ले रस्त्यार वचून उबो राव म्हणून, ते फक्त गोरवां करपाक शकता. आनी त्या अनुशंगान आनी विश्वजिताचो वडील आसा पळय ताची गोरवां आशिल्लीं, एखादी 45,000 गोरवां ताणें पोसल्या आसूं येता, त्या उद्देशान ताणें उलयलां आसूं येता. ह्या अनुशंगान हांवें उलयलें. सत्तरीकारांक केन्नाच हांवें गोरवां म्हणना एक शब्द सुद्दां, कारण ज्या मनशांनी म्हजेर मूग केला तांकां गोरवां म्हणपाक म्हाका पिसावलो कुत्रो जावना आनी म्हाज्या तकलेन सुटना. हांव जेन्ना उलयता तेन्ना हांव विचार करून उलयता. म्हजी तिडक सुद्दां येता पळय न्हू, ती विश्वजिताचेर आशिल्ली, सत्तरीकारांचेर न्ही. अमित बाब, आतां आमी हालीं पळयल्या खुबशे एक्टिविस्टांक जेन्ना उलयतना ते ऑब्जेक्शनां घालता, लोक कंप्लेनी घालता, दीस इज टू डिटर पॉलिटिकल मोटिवेटेड आसता हे? म्हाका दिसता मरे सिंपल गजाल. हांव आज प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता की खंय तरी तुमच्या भितर स्वाभिमान जर आसा गोंयकार आसपाचो जाल्यार मातशे जागे जायात न्हू, तो स्वाभिमानाक जागो करप म्हणून. ज्या तरेन आज सरकार गोंयकारांक टेकन फॉर ग्रांटेड घेता, आज ज्या तरेन स्टेटमेंट विश्वजीत राणेनूय जो स्टेटमेंट केलो की 45,000 लोकांक हाडटलो, तातूंत ताणें इज टेकन सत्तरीकार फॉर ग्रांटेड. ताचें खंयच वायट दिसूना सत्तरीकारांक की आमकां तो आपयता थंय आमी येतले म्हणून आनी पणजे क्रिपल करतले म्हणून. अरे तुमच्यांतले कितलेशेच लोक पणजेन कामाक आसा, ह्या गोष्टीचो विचार करूं ना की तांचे लायफ रिस्क करता तो की एक सत्तरीकार विरुद्ध पणजेकार, सत्तरीकार विरुद्ध गोंयकार अशें जर तो करता जाल्यार हातूंत भितर सत्तरीकारांक खंय दुख्ख जायना ह्या गोष्टीचें. तातूंत तांचो स्वाभिमान ना. कशें आसता मरे, पॉलिटिशियनांनी आजकाल गोंयकारांक लाचार करून दवरल्या. तांकां दिसता की 15,000च्यो त्यो MTSाच्यो जॉब दिता की तातूंतल्यान तांचें लायफ जालें म्हणून. पूण हो कशें चलतलो फुडार हेंय कळना. परिस्थिती अशी आसा की पॉलिटिशियनांक अशें जावपाक लागला आज की आपल्या वोटर्सांक लाचार दवरप जाल्यारूच ते आपल्याक वोट करतले, ही परिस्थिती जावन पडल्या. आनी गोंयकारांची परिस्थिती अशी जाल्या की आज ऑप्शन नाशिल्ल्या कारणान लाचारीक सकम जाता. हें जेन्ना चेंज जातलें, जेन्ना गोंयकारांतलो स्वाभिमान जागो जातलो, तेन्ना गोंयकार जेन्ना उठ्ठलो, जो आमी उठ्ठा तो पळयलो जाल्यारूच गोंय बदलतलें. कारण आज परिस्थिती अशा गोंयांत मिडल क्लास जगता कसो तो म्हाका कळना. आय डोंट नो हाव अ यंगस्टर हू इज अर्निंग 20,000 22,000 जो सॅलरी जोडटा, एवरेज सॅलरी 15-20,000 आसता, संवसार कसो करतलो तो कळना. आज आवय बापूय पोसतात, आवय बापूय घरा शीत आनी कितें आसा तें हाडटा, पूण जेन्ना ही जबाबदारी एका तरणाट्याचेर येतली जो आज 18 ते 25 वर्साचो आसा, तो संवसार कसो चलयतलो हें जर लक्षांत घेत जाल्यार स्वाभिमान जागो जातलो. आनी मागीर कळटलें की भारतीय जनता पार्टीन गोंयान कितें चलयलां तें. आनी तें जर कळटलें जाल्यार स्वता एकदां विचार करचो पडटलो. हांवें सांगून जावचें ना तें. स्वता घरा वचा, हारशा समोर रावा, देवा समोर रावा आनी विचार करा, खरीच ही पार्टी सनातनी पार्टी काय म्हणून, खरीच हांकां देवाचें पडलां काय म्हणून, काय एक देश जय श्रीराम म्हणून रॅली काडप ट्रान्स म्युझिकाचेर आनी तातूंत आमी खूश रावप. आज बियॉन्ड, आय एम स्पिकींग बियॉन्ड वॉट इज राजीव गॉन थ्रू, बट दीस इज द स्टेटस ऑफ गोवा अँड गोंयकार. आमी लोकांक रस्त्यार आसतना पळयल्या, आमी लोकांचेर केसी फेक घालता त्यो पळयल्यो. आमी प्रोटेस्ट आज प्रत्येक गांवांत प्रोटेस्ट कित्याक चल्ल्या? सरकारा विरुद्ध सगळ्या हॅपी आसा म्हणून, सरकारा बरोबर आसा म्हणून. कारण गोंयकार हो विटला खंय ना खंय तरी, पण दबक्या आवाजान उलयता कारण भंय दिसता की टार्गेट करत न्हू राजदीपा सारके. पण इट इज टायम यू गेट अप, स्वाभिमान जागो करा, नाल्यार घट्टण जातले गोंयचें आनी तुमचें लक्षांत दवरा. देर इज नो सेकंड थॉट्स अबाउट दीस. आनी एक गजाल सांगता, काल जे तुमी तावान उलयताले ज्या पद्दतीन म्हाका दिसलेलें सत्तरीकारांक तिडक येना म्हणून. सत्तरीकारांक तिडक येता, तांकां कितें म्हणटाले, जर ह्यो तावान उलयता ते 39A खातीर तेणी एक शब्द काडून आपल्या लिडराक सांगलेले न्हू, हो 39A येता तो सगळे गोंय काबार करपाचो म्हणून, जाल्यार हांव तांकां सॅल्यूट करतलो आसलो. हांव इतलेंच मागता, ज्या पद्दतीन म्हाका ते खाता आनी मारता कशें उठयलें, वच आनी बाबाक सांगा 39A हो काबार करपाक सोदता, हो हांव न्हू प्रत्येक गोंयकार उलयता म्हणून, जाल्यार तुमकां हांव मानतलो आसलो. आयज जालें कितें परत आपयलो तुमकां? ना आनी परते
this notice was issued. They want, they can call. There is not a problem. He can come as many times as he is called for. But कित्याक पयलीं म्हणजे हें ऑफेन्सूच जायना. We will go for quashing of this FIR. FIR if ताजेर FIR जाता जाल्यार राणेचेरूय FIR जावंक जाय. Similar situation and similar things have been said in front of Home Minister. So why not an FIR against Pratap Singh Rane? Because he is minister. Is he immune to in terms of BNS? BNS and जे कितें म्हणलां तें जर हाका लागू जाता हाज्या स्टेटमेंटाक तरी तें लागू जावपाक जाय. सी वी हॅव टू अंडरस्टँड वन थिंग. पॉलिटिशियन जे आसा पळय आज ज्या तरेन कायद्याचो वापर पुलिसाचो वापर करता ते हे दीस इज नॉट हेल्दी. दीस इज बॅड फॉर स्टेट ऑफ गोवा आनी खंय ना खंय तरी हें बंद जावचें पडटलें. 39A also a protest was by all Goans. It was started from Santandre, but it was meant for all Goa. तातूंत भितर सगळे पॉलिटिशियन, सगळे एक्टिविस्ट, सगळे गोंयकार एकठांय जाले. तो एकट्याचो कोणाचो विजय न्ही. ऑफकोर्स विरेश बाबान जे केलें इट इज समथींग दॅट इज व्हेरी यू हॅव टू appreciate what he has done. But this doesn't end here. 39A protest should now go to the rest of the state and it has to be taken by all political parties. कारण सांतांद्रे जे रॉंग जाता ते सांताक्रुजाकूय रॉंग जाता, ते वाळपयकूय रॉंग जाता, ते सत्तरीकूय रॉंग जाता, ते पेडण्याकूय रॉंग जाता. आनी हें जायत आसा. पर्टिक्युलरली पेडण्या सारक्या गांवांत ज्या तरेन कन्वर्शनां जाल्या पेडणेकार उरचो ना. थंय कोण ना कोण येतले अशे परिस्थिती आसा. थंय म्हणजे लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमनी कन्वर्ट जाल्ल्यो आसा. ते सुद्दां 39A अंडर आतां न्यू काल फाटल्या दिसाक नोटिफिकेशन आयलां की सगळी खंय ना खंय तरी रद्द जावची पडटली. कायदेशीर आसूं किंवा एसेंब्लीन जी लढाई आसा ती लढाई राजदीपाची, ती लढाई विरेशाची किंवा म्हजी आनी तुजी उरूंक ना, ती अख्ख्या गोंयकारांची आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या निमतान गोंयकारांक सांगून दिसता की दीस हॅज टू बी टेकन हेड अंटील 39A इज रिपीट. थँक्यू सो मच. थँक्यू. चलो.